ओम गणानां त्वा गणपतिं हवामहे कविं कवीनामुपमश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पत आनशृण्वन्नोतिभिः सीदसादनम्। ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। सजयति सिन्धुरवदनो देवो यत्पादपङ्कजस्मरणं वासरमणिरिव तमसां राशीन्नाशयति विघ्नानां। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। गणेश चतुर्थी म्हळ्यार समस्त गोंयकारांची चवथ, व्हडा उमेदीन मनोवपाचो एक व्हड सण। ल्हानापावसून व्हडापर्यंत सगळ्यांकूच आनंद दिवपी असो हो उत्सवी सण। समेस्तांक सैमाची राखण करपाची दिक्षा दाखोवपी असो हो सण। आमच्या ऋषिमुनींनी श्री गणेशाची स्तुती स्तोत्र रुपान केल्ली आसा। तातूंत नारद मुनी, आद्य शंकराचार्य, शिवाय प्राकृत भाशेंतल्यान समर्थ रामदास स्वामी, संत ज्ञानेश्वर, तुकाराम महाराज अशा कितल्याशाच संत महात्म्यांनी या विघ्नहर्त्या गणेशाची स्तुती केल्ली आसा। आमच्या सगळ्या धार्मीक ग्रंथाची सुरवात लेगीत श्री गणेशाय नमः अशें म्हणूनच जाता। विद्यारंभे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे संकटे चैव विघ्नस्तस्य न जायते। जे जे मंगल कार्य आमी करतात त्या सगळ्या मंगल कार्यान आमी श्री गणेशाक पहिले वंदन करतात। श्री गणेशाचे प्रसिद्ध आशिल्लें स्तोत्र जे नारद पुराणान नारद मुनींनी रचिल्लें आसा, जातून गणेशाच्या 12 नावांचो उल्लेख केल्लो आसा। त्या स्तोत्राचें पठण करूनच ताचो भावार्थ मतितार्थ आमी जाणपाचो यत्न करूया। श्री गणेशाय नमः। नारद उवाच प्रणम्य शिरसा देवं गौरीपुत्रं विनायकं भक्तावासं स्मरे नित्यं आयुः कामार्थसिद्धये। प्रथमं वक्रतुण्डं च एकदन्तं द्वितीयकं तृतीयं कृष्णपिङ्गाक्षं गजवक्त्रं चतुर्थकं लम्बोदरं पञ्चमं च षष्ठं विकटमेव च सप्तमं विघ्नराजेन्द्रं धूम्रवर्णं तथाष्टमं नवमं भालचन्द्रं च दशवन्तु विनायकम् एकादशं गणपतिं द्वादशं तु गजाननं द्वादशैतानि नामानि त्रिसन्ध्यं यः पठेत् नरः न च विघ्नभयं तस्य सर्वसिद्धिकरं प्रभो। विद्यार्थी लभते विद्यां धनार्थी लभते धनं पुत्रार्थी लभते पुत्रान् मोक्षार्थी लभते गतिं। जपेत् गणपतिस्तोत्रं षडभिर्मासैः फलं लभेत संवत्सरेण सिद्धिं च लभते नात्र संशयः। अष्टभ्यो ब्राह्मणेभ्यश्च लिखित्वा यः समर्पयेत तस्य विद्या भवेत् सर्वा श्रीगणेशस्य प्रसादतः। इति श्री नारदपुराणे संकटनाशन नाम श्रीगणपतिस्तोत्रं संपूर्णम्। या स्तोत्राचो भावार्थ असो आसा, गौरीचो पुत्र जो विनायक ताका नमन करून आपणाक दीर्घ आयुष्य प्राप्त जावचें आनी आपल्या मनान आशिल्ली इच्छा पुराय जावची ह्या खातीर हें स्तोत्र हांव पठण करतां। या स्तोत्रांतलें पयलें नांव आसा वक्रतुंड। वक्रतुंड म्हळ्यार कितें? वक्रान तुंडयति इति वक्रतुंडः। वक्रतुंड म्हळ्यार वायट मार्गान चलपी ताका सरळ मार्ग दाखोवपी तो वक्रतुंड। दुसरें नांव आसा एकदंत। गणपतीक 2 सुळे, तातूंतलो एक सुळो अखंड तर दुसरो अर्धो तुटलेलो। एक आसा तो ब्रह्मरूपाची साक्ष दिवपी, तर दुसरो जो तुटलेलो आसा तो ब्रह्मतत्वाची अनुभूती दिवपी। हाचोच दुसरो अर्थ असो आसा, एक वेळ ज्ञान कमी आसल्यार जाता पूण श्रद्धा मात दृढ आसपाक जाय। तिसरें नांव आसा कृष्ण पिंगाक्ष। अक्ष म्हळ्यार डोळे। जो त्रिभुवनाचेर लक्ष दवरता तो कृष्ण पिंगाक्ष।
ताचे नंतरचें नांव आसा गजवक्त्र. गज म्हणजे हत्ती आनी वक्त्र म्हळ्यार ताचें तोंड किंवा सोंड. हत्तीचें सोंड आशिल्लो म्हणून ताचें नांव गजवक्त्र. लंबोदर म्हळ्यार ज्याचें पोट व्हड आसा पूण हाचो गर्भितार्थ वेगळो आसा. जरी हत्तीचें पोट व्हड आसा असो जरी आमी उल्लेख केलो तरी सुद्धा ताचो भावार्थ तो सगळ्याच विश्वान भरिल्लो आसा असो घेवचो पडटा. विकट शब्दाचो अर्थ जे विशिश्ट पद्दतीन लहरी उत्पन्न करून मोक्ष प्रदान करता असो. तो विघ्नेश आसा म्हळ्यार सर्व विघ्नांचो नाश करपी असो. त्याचें एक नांव धूम्रवर्ण अशें आसा. धूम्र म्हळ्यार धुवर. ही एक घनरुपांतली सगुण आनी निर्गुण हांच्या मदली अवस्था जावन आसा. ह्या अवस्थेकूच धूम्रवर्ण अशें म्हणटात. भालचंद्र ज्याच्या भाल प्रदेशाचेर चंद्र विराजमान आसा आनी ती चंद्राची कोर शीतलता निर्माण करपी आसा असो तो गणपती आमकां भालचंद्र रुपांत पळोवपाक मेळटा. ताचें 10वें नांव आसा विनायक. नायक ह्या शब्दाचो अर्थ तो नेतो, राजा किंवा फुडारी असो जाता. विश्वकल्याणाचें नायकत्व ताच्या लागीं आसा म्हणूनच तो विनायक जालो. गणपती हें ताचें 11वें नांव. गण म्हळ्यार कितें तर गण म्हळ्यार समूह. ह्या समूहाचें मुखेलपण तो सांबाळपी आसा. त्या कारणान ताका गणपती हें नांव प्राप्त जालां. ताचें 12वें नांव गजानन अशें आसा. गज म्हणजे हत्ती ह्या शब्दाचो अर्थ आनी आनन म्हळ्यार ताचें तोंड. ताचें तोंड हत्ती सारखें आसा. अतिशय हुशार बुद्धीचो तो आसा. संपूर्ण विश्वाचो तो पालक आसा, मालक आसा आनी चालक तशेंच तारकय आसा. हे संकटनाशन स्तोत्र हाचो पाठ आमी जर नित्य करीत तर हाचें बरें फळ आमकां प्राप्त जाता. आनी हें सगळें आमकां ह्या स्तोत्रांतल्या फलश्रुतींतल्यान समजता. नारद महर्शीन रचिल्ल्या ह्या स्तोत्राचें पठण करून आमी विद्यावान जावचे, किर्तीवान जावचे, यशवंत जावचे, आमची संकटां पयस जावची हीच गणेशा लागीं प्रार्थना. आतां आमी गणपती अथर्व शीर्ष ह्या सुक्ता विशीं थोडी म्हायती मेळोवपाचो यत्न करुया. पयलीं ह्या सुक्ताचें आमी पठण करुया आनी त्या नंतर आमी त्याचो अर्थ समजून घेवया. ओम नमस्ते गणपतये. त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि. त्वमेव केवलं कर्तासि. त्वमेव केवलं धर्तासि. त्वमेव केवलं हर्तासि. त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासि. त्वं साक्षादात्मासि नित्यं. ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि. अवत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवदातारम् अवधातारम् अवानूचानमवशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवोत्तरात्तात् अवाधरात्तात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात्. त्वं वाङ्मयस्त्वं चिन्मयः. त्वमानन्दमयस्त्वं ब्रह्ममयः. त्वं सच्चिदानन्दाद्वितीयोऽसि. त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि. त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि. सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते. सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति. सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति. सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति. त्वं भूमिरापो नलो निलो नभः. त्वं चत्वारि वाक्पदानि. त्वं गुणत्रयातीतः. त्वं देहत्रयातीतः. त्वं अवस्थात्रयातीतः. त्वं कालत्रयातीतः. त्वं मूलाधारस्थितोऽसि नित्यं. त्वं शक्तित्रयात्मकः. त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं. त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णुस्त्वं रुद्रस्त्वं इन्द्रस्त्वं अग्निस्त्वं वायुस्त्वं सूर्यस्त्वं चन्द्रमास्त्वं ब्रह्मभूर्भुवस्वरोम्. गणादिं पूर्वमुच्चार्य वर्णादिं तदनन्तरम् अनुस्वारः परतरः अर्धेन्दुलसितं तारेण रुद्धम्. एतत्तव मनुस्वरूपं. गकारः पूर्वरूपम्. अकारो मध्यमरूपम्. अनुस्वारश्चान्त्यरूपम्. बिन्दुरुत्तररूपम्. नादसन्धानं संहिता सन्धिः. सैषा गणेशविद्या गणकऋषिः. निश्रुतगायत्री छन्दः. गणपतिर्देवता. ॐ गं गणपतये नमः. ओम एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात्. एकदन्तं चतुर्हस्तं पाशमं कुशधारिणं रदं च वरदं हस्तैर्बिभ्राणं मूषकध्वजं रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलिप्ताङ्गं रक्तपुष्पैः सुपूजितं भक्तानुकम्पिनं देवं जगत्कारणमच्युतम् आविर्भूतं च सृष्ट्यादौ प्रकृतेः पुरुषात् परम् एवं ध्यायति यो नित्यं स योगी योगिनां वरः. नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमः प्रमथपतये. नमस्ते अस्तु लंबोदराय एकदंताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये नमः. अथर्व शीर्ष म्हळ्यार कितें हाचो जेन्ना आमी विचार करता तेन्ना तातूंतलो भावार्थ गुणार्थ
मतितार्थ जाणून घेवप हे आमचे कर्तव्य ठरता. अथर्व शब्दाचो अर्थ थर्व म्हळ्यार उष्ण गरम आणि अथर्व म्हणजे शांती. शीर्ष म्हळ्यार मस्तक. ज्याच्या पठनान मस्तकाक मनाक शांती मेळटा, समाधान मेळटा, ताका अथर्व शीर्ष अशें म्हणटात. गणेश अथर्व शीर्ष हे मुद्गल ऋषींचो शिष्य जो गणक ऋषी ताणें बरयल्लें आसा. सुरवातीक श्री गणेशाक वंदन करून ह्या सुक्ताचें पठन करपाची पद्दत आसा. आमच्या ऋषीमुनींनी देवतांक प्रसन्न करून घेवपा खातीर तांची स्तुती स्तोत्र रुपान केल्ली आसा. जेन्ना आमी गणपती अथर्व स्तोत्राचो विचार करता तेन्ना ताच्या मदली आशिल्ल्या गुणाचें आमी वर्णन करतात. ताच्या कार्याची महती आमी गायतात. ओम नमस्ते गणपतये. आधिभौतीक, आधिदैवीक आणि आध्यात्मीक ह्या त्रिविध तापाची शांती जावची, सर्व गुणांचो स्वामी आशिल्लो हो महागणपती हो प्रत्यक्ष ब्रह्मस्वरूपूच आसा. चराचर सृष्टीन तो व्यापलेलो आसा. विश्वाचें पालन तो करता, रक्षण तो करता आणि निमाणे कडेन लई तोच करता. अशा प्रकारचें गणपती अथर्व शीर्षान हाचें वर्णन केल्लें आसा. आद्य शंकराचार्यांनी खूबशीं गणपतीचें स्तोत्रां केल्लीं आसा. तातूंतलें गणेश पंचरत्न स्तोत्र. श्री गणेशाय नमः. मुदाकरात् मोदकं सदा विमुक्तिसाधकं कलाधरावतंसकं विलासि लोकरञ्जकं अनायकैकनायकं विनाशिते भदैत्यकं नताशुभाशुनाशकं नमामि तं विनायकं नतेतरातिभीकरं नवोदितार्कभास्वरं नमत्सुरारिनिर्जरं नतादिकापदुद्धरं सुरेश्वरं निधीश्वरं गजेश्वरं गणेश्वरं महेश्वरं तमाश्रये परात्परं निरन्तरं समस्तलोकशङ्करं निरस्तदैत्यकुञ्जरं दरेतरोदरं वरं वरे भवक्त्रमक्षरं कृपाकरं क्षमाकरं मुदाकरं यशस्करं मनस्करं नमस्कृतां नमस्करोमि भास्वरम् अकिञ्चनार्तिमार्जनं चिरन्तनोक्तिभाजनं पुरारिपूर्वनन्दनं सुरारिगर्वचर्वणं प्रपञ्चनाशभीषणं धनञ्जयादिभूषणं कपोलदानवारणं भजे पुराणवारणं नितान्तकान्तदन्तकान्तिमन्तकान्तकात्मजम् अचिन्त्यरूपमन्तहीनमन्तराय कृन्तनं हृदन्तरे निरन्तरं वसन्तमेव योगिनां तमेकदन्तमेव तं विचिन्तयामि सन्ततं महागणेशपञ्चरत्नमादरेण योऽन्वहम् प्रजल्पति प्रभातके हृदि स्मरन् गणेश्वरम् अरोगतामदोषतां सुसाहितीं सुपुत्रतां समाहितायुरष्टभूतिमभ्युपैति सोचिरात्. इति श्रीमच्छंकराचार्यविरचितं गणेशपंचरत्नस्तोत्रं संपूर्णम्. निमाणे कडेन एकूच गजाल आमी मतीन धरपाक जाय आनी ती म्हळ्यार आमच्या कडल्यान उत्सवाच्या निमतान सैमाचो ऱ्हास जाता. वायू, ध्वनी आनी जलप्रदूषण आमच्या कडल्यान जाता आणि हाचो सगळोच परिणाम आमच्या कुडीचेर जाता. आमचे उत्सवातले मर्म आमकां शांती, पुष्टी आणि तुष्टी मेळची ह्या खातीर आसा. हे जाणूनच आमी आमचे उत्सव मनोवपाक जाय आणि तशें जर आमी ते मनयले तरच खऱ्या अर्थान श्री गणेशाची कृपा आमी संपादन करूंक शकतले. आमकां श्री गणेशान तशी बुद्धी दिवची ही ताच्या चरणी प्रार्थना. ओम सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यंकरवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै. ओम शांति शांति शांति.